नमस्कार. आयज गोयचे जनतेक आणि आमचे सत्तरी उसगांव आणि पुराय गोंयाचे जनतेक गणेश चतुर्थीची तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. ऍक्च्युली काल हांव ठरयल्लें की काल आमी सगळ्या लोकांक आमी गुड विशीसाची शुभेच्छा दिवचे. आयज गणेश चतुर्थी म्हणून ठरयलें. आयज सकाळी तुमकां सगळ्यांक प्रत्येकाच्या घराक गणेश चतुर्थी गणपती बाप्पाचो आयज आमी प्रवेश जाता. आमी सगळे स्वागत करता आनी गोंय राज्यान गणेश चतुर्थी हो सगळ्यात व्हडलो सण आमी साजरो करता. तुमकां सगळ्यांक म्हाजे कडल्यान आनी म्हाजे आई वडील पुराय परिवार कडल्यान गणेश चतुर्थी तुमकां शुभेच्छा. देवाचो आशिर्वाद गोंयचे जनतेचेर सदां आसचो. तुमच्या जिवनान तुमच्या घरान आनी जे कितें तुमचे वेवसाय अडथळे आसता ते गणपती बाप्पाच्या माध्यमांतल्यान ते दूर जावचे. आमच्या कडल्यान जे कितें जाता देवान आमकां बरी बुद्धी दिवची तुमची सेवा करपाक आनी गोंयचे जनतेचेर सदां उदरगत जावची, सदां बरें जावचें. तुमच्या सगळ्यांच्या घरान परिवारान बऱ्यापैकी आरोग्य सुख शांती हे कायम उरचें आनी देव गणपती बाप्पाचो आशिर्वाद गोंयचे जनतेर सदां उरचो. हांव सत्तरीचे नांव निवडणूक लढटा. सत्तरीचे लोक आनी सत्तरीची जनता आनी उसगांवची जनता हो आमचो परिवारचो आमी सदां भाग म्हणटा. त्याच बरोबर गोंयचे जनतेचो आमच्या सगळ्यांचो एक परिवाराचो भाग आसा. आमी सगळे एकमेकाक सहकार्य करुया आनी देवाचो आशिर्वाद आमचे सगळ्यांचे सदैव आसचो आनी गोंयचे जनतेचे सदैव आसचो. गणेश चतुर्थी तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. देव बरें करूं आनी बरें जावचें तुमचें.